क्रायम जाला ताजो 4 जाणांचेर एफआयआर दिला. एक ओमकार दुर्भाटकर, यश फट्टे, सुधीर तारी, बोगदा बार आनी ताजो कोण तरी तो थंय कामांक कोण तरी ताणें चलोवपाक दिला तो बार वयलो आनी योगेश पाटील आनी बाकीचे ही 4 नांवां म्हजे कडेन व्हिडिओ जाला आनी तेंचे व्हेहिकल थोड्यांचे हांवें दिल्या नंबर्स. ते व्हेहिकल नंबर्स हांवें हें केले आनी दिल्या तांकां. सो ते 4-5 व्हेहिकल जे आशिल्ले ते हाडलेले तांचेरूय हांवें हेजेर आसा ते व्हेहिकल नंबर ते तुमकां हांव दिता. GA07K5902, GA06F7348, GA06E2142 आनी GA06R7004 हे सगळ्यांनी ट्रेसपास केल्ले. हांकां आमचे हितून येवन दादागिरी करून आनी ताणें म्हाका सांगलां आतां येस गिवन हांव थंय जाल्यार म्हाका मारून उडयतले म्हणून ते अशें ताणें सांगलां थ्रू दीस पर्सन्स इट सीम्स. सो हांवें ती कंप्लेंट दिल्या, सगळें घातला हितून आनी तांकां सांगलां 0 एफआयआर कर आनी मारमागांव पुलीस स्टेशनान धाड म्हणून. अदरवायज आय वील गो अंडर 156(3) CRPC म्हणजे कोर्टान वचून तो रजिस्टर करचो पडटलो आतां. दॅट आय वील फॉलो द प्रोसिजर. हांवें ते 4 जाणांचेर घातला. आमदाराचेर हांवें घातला की ताणें कितें केलें, ताणें म्हणलां ते ताणें कितें म्हणलां आमदारान की ते म्हाका मारून उडयतले म्हणून. हे 4 जाण आसतले आनी कोण आहा ते अशें ताणें म्हणलां तें हांवें तातूंत घातलां. चॅलेंज कितें हांवें घातला एफआयआर न्ही. चॅलेंज खंयच्या घातलो मरे तुज्या फुड्यान हे पळय मरे कॉपी. ते हांव आमदाराचें नांव घातलां तातूंत घालूंक ना अशें ना. सगळ्यांची नांवां घातल्या पूण 4 जाणांनी म्हाका थ्रेटनांनी केलां. ताणें कितें म्हणलां, ताणें आमदारान आपणान म्हणलां म्हणून ना, ते मारून उडयतले म्हणलां. तुजे पळय काड आनी तूं व्हिडिओचेर आसा ते. सो हांवें पूट तूं जर म्हाका आमीच जर सेफ ना जाल्यार बाकीचे कसले सेफ आसतले रे हांगा. ते हांव नको ते ताजे मोबायल तांचे हे करचे पडटले. गाडयो बीन मोबायल तांचे काडून कोणें कोणाक फोन केले ते कळटले न्हय. कशें ते आयले 8:30 तो लेट आयला, तो गाडयेन एकटोच आयला ताका दुसऱ्याक घेवन. बाकीचे सगळे पयले आयले ते व्हिडिओज आहा म्हजे कडेन कोण आयले ते थंयचे रावत ना. सांगला सगळे सांगून सगळे करून आयला सगळे ना. ते हांव तुका भितरले इंटरनल सगळे सांगू शकना. बट आय हॅव टोल्ड माय सुपिरियर्स. आता एविडन्स दिला तुमी पुलिसांनी मारला. आतां एविडन्स दिवपाची गरज ना. हांवें कंप्लेंट घालपाक म्हजे व्हिडिओज म्हाका आपयले की दिवपाचे. पयलो एफआयआर ताणें करूंकूच जाय. एविडन्स म्हणजे कितें, एविडन्स तशें नासता. लॉ पळय ताणें म्हणून हांवें ललिता कुमारी लायला. तुका दिसलें की तुवें करपा जाय. ताणें 0 एफआयआर खंय करूंक जाय. हांव इंडियान खंय रावन 0 एफआयआर करूं शकता. आनी हांवें म्हज्या ऑफिशियल हेजेर दिला जें जालां तें. हांव म्हज्या पर्सनल हेजेर ना हें. आनी म्हजे बरोबर 2 बायलां 3 आनी आमचे सगळे ऑफिशियल स्टाफाची नांवां दिल्या. आनी तुमी सगळ्यांनी पळयलां थंय कितें जालां तें. ही कूड नॉट एंटर आमचे ट्रेसपास करपाक येतना तूं तांकां आमी तुका वाट दिवं नाका म्हणटा. आमी तूं ऑर्डिनन्स काड आनी वाट दिता का. आमकां कितें प्रॉब्लम आहा नाल्यार कोर्टान वच आनी स्टॉप कर. आमकां कितें. म्हजी 2 टेंडरां आशिल्लीं. एक टेंडर हे पळय म्हाका लुकसाण जालां ते टेंडराचें. दोनी टेंडराचें लुकसाण तें हांवें बरयलां 1.5 लाख. ताका आतां ते इट इज अ कॉग्निजिबल ऑफेन्स. आनी 4य मोडल्या तांणी. बारीक वाट पुरो तांणी व्हडली दवरल्या. आनी एक कडेन देवूळ आसा 10 मिटराक ते बोगदा बार आहा मरे. पळया वच आनी कितले मोडल्या ते. जायना जाल्यार बाबा 156(3) हांव कोर्टान वचून एफआयआर करतलोच. म्हाका कोणाचें सांगपाची गरज ना. आय नो ऑल द लॉज. सांग वॉट एवर ही वॉन्ट्स फुटींग आनी कितें कितें म्हणलां तातूंत कितें तें सगळें घेवपाचें. ताणें आसा ते व्हिडिओज आहा मरे तुमचे कडेन. आनी ताजेर कितें फटींग म्हणलां तेजेर कितें रिप्लाय करूं. आय नो आय विल फायल अ डिफॅमेशन. आय विल थिंक ऑफ सेंडिंग अ डिफॅमेशन नोटीस टू हिम सेयिंग दॅट एमएलएक धाडटलोच न्ही हांव. ताणें कितें फटींग बिटींग कित्याक म्हणलां तो आय हॅव टू सी न्हू. तुम्ही आता तुमची कारवाई जी आहा पळय अशें दिसता चालू दवरल्या. आतां आमी पोलीस प्रोटेक्शन मागून ते करतले. ताणें म्हाका हे चॅलेंज केला न्ही थंय येवन दाखय म्हणून. आय वील आस्क फॉर पोलीस प्रोटेक्शन. कलेक्टराची ऑर्डर घेवन आमी वतले. कोणें सांगलां हांव म्हजें फॉर्मली चालूच दवरतलो. आय विल ब्रिंग इट टू अ लॉजिकल एंड न्ही पात्रांव. तें म्हजें काम न्ही तें डिपार्टमेंटाचें. आमी 2 टेंडरां ती कितें करपाची तर 15-13 लाखाचें एक टेंडर 8 लाखाचें एक टेंडर आहा. तेका लॉस जातलो मरे आमचो ताणें दिना जाल्यार. थंय स्टोर येता आमचो. पुलीस प्रोटेक्शनान परत थंय वयतले. आय वील डू. हांव सगळें सारकें करून वता पात्रांव. पुलीस प्रोटेक्शनाची म्हाका हरशी गरज ना. पूण आतां फाल्यां ताका ना. पूण पुलीस हेड वॉज डन अ व्हेरी गूड जॉब. 2 PSI ते आशिल्ले सगळे आशिल्ले. ताणें म्हाका बरोवन दी सांगलां हांवें बरोवन दिलें. आतां तांची ड्युटी. आनी ताणें मागीर सांगलां हे थ्रेटन म्हाका मागीर केला. थंय आसतना तांणी थ्रेटन केल्लो सकाळीं तांचे हांवें दिला. आनी ताणें कितें म्हणलां की ते तुका मारतले म्हणून. ते म्हणजे हे 4 जाणां न्ही हे.
आनी ताच्या मोबायलाचेर तांकां जर कॉल केला कळटलें न्ही तूं घे मरे मोबायल आनी ताजें घातला संकल्पन कितें म्हणलां तें घातलां हांवें हांव पळय पर्सनल बीन सेक्युरिटी म्हजे कडेन आसा सेक्युरिटी म्हजी सेक्युरिटी आसा म्हजे कडेन म्हजी स्वताची आय नो आनी दॅट गव्हर्मेंटान दिल्या म्हाका हांवें घातला सगळे चार्जीस सेक्शन 221 डिस्चार्ज ऑफ पब्लीक फंक्शन्स BNS या सेक्शन 329 सेक्शन 126 सेक्शन 192 सेक्शन 324(5) आनी 61 ही घातल्या सेक्शनान हां म्हणजे असं म्हजे कडेन आमची सेक्युरिटी असता न्ही आसा हे आसता हे घेतले बाउन्सर बिउन्सर लागना म्हाका हांव स्वता एकटोच मरे बाउन्सर बिउन्सर आमकां कित्याक हां ना रिसिव्ड कॉपी सांग किती आहा तुमचे कडेन आसा न्ही म्हजे कडेन पर्सनल म्हणजे आमी आमची हां लायसन्स आर्म्स आसा 2 आसा 2 आसता गव्हर्मेंट एप्रूव्ड आसा आनी लायसन्स सो तुमी धमक्या कोणाची भिना म्हणटा स्वताचें प्रोटेक्शन तुवें करूंक जाय पयलीं आयल्या न्ही आनी हांव करताय न्ही तातूंत कितें आसा ओके थँक्यू तो कोण कपिल शर्मा कसो सेम दिसता बरें